ছোট্টू आज आमचे मदीं आमचे कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब तशेंच कोर्ताली कला केंद्र सगळे आमचे कमिटी मेंबर्स आनी तुमी मिडिया हांगासर आयले म्हणून तुमकां हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा। आनीक कोर्ताली विवाह कार्निवाल 2026 हो आमी लास्ट टायम पयली फावट आमी घडोवन हाडलेलो। आनीक आतां आमचे सगळे कमिटीन जे आमचे सांगलां ते प्रमाणे इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी मिडियाकूय तुमी भरपूर मिडियानूय कवर केल्ले, बरो रिस्पॉन्स मेळोन आमकां दिसता आमचे सगळो लोक गांवचो लोक तसो भायलो लोक हांगासर येवन हो आमचो 3 दिसांचो हो प्रोग्राम पयलो। आनी ह्या वर्साक आमी सेकंड टायम कोर्ताली विवाह कार्निवाल 2026 आमी घडोवन हाडटात। आनीक हो घडोवन हाडपाक आमचे जायते भावा भयणांनी जावं आमचे कमिटी मेंबरांनी जायतो हो वावर आमी सुरू केल्लो आसा। जे आमचे 15, 16, 17 हो 3 दिसांचो हो प्रोग्राम कार्निवालाचो प्रोग्राम जावचो म्हणून आमी जायते मिटींग घेवन आमी फुडें व्हरपाचें थारायिल्लें आसा। हांव जाणा लास्ट टायम आमकां थोडोसो टायम मेळ्ळो पूण तरी आसतना आमचो बरो हो सक्सीड जालो। आनी आख्खे गोंयांत म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत कुट्टाडे ज्या कोर्ताली बांदे फुर्सा लागीं हो आमचो हो 3 दिसांचो हो कार्निवाल आमी घडोवन हाडटात। आनीक तुमकां आतां आमच्या कमिटीन सांगलां ते प्रमाणे 3 दिसांचो हो प्रोग्राम जो पयले दिसाक आमचे 15 तारखेर 3 पार्ट्यो आसतल्यो, 3 डायरेक्टर आसतले। हो फूल डेयाचो आमचो ऑलरेडी प्रोग्राम सांगलेलो आसा। सेकंड डे आमचो सांगला ते प्रमाणे आमी जागोर आसतलो। हांव मुद्दम आमच्या गोंयच्या भावांक भयणांक आमच्या लागींच्या भावा भयणांक अपील करता, हो जागर आमी मुद्दम दवरला। हो जो कल्चरल प्रोग्राम जो आमचे आदले लोकांनी जो सदांच आमचो जागोर भावान आंतोनी सांगला ते प्रमाणे पयलीं भरपूर जागोर जाताले पूण हालीं दिसांनी म्हाका कितलीं वर्सां जालीं आमचे जे युथाक हो जागोर पळोवपाक मेळना। हांव मागतां आमच्या लोकांनी आमचे जे युथाक भायर काडपाक, जागोर कितें तें दाखोवपाक, जे आमच्या सालसेटीन जेन्ना असले जागर जाताले ते आमच्या सालसेटीन ऑल गोवा लेवलाचेर आतां तितले जायना। ते यूथ जे आमचे जे जाणटे भाव आसात तांच्यांनी एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा, ह्या वर्साक आमी जागोर करुया आनी आमच्या युथाक दाखोवया म्हणून। ताका लागून युथाक मुद्दम हांव मागता आमच्या लोकांताय मुद्दम तुमी आमच्या 16 तारखेर तुमी हे जागराक येवचे। हो आमचो जागोर 6:30 वरांचेर हो स्टार्ट जातलो। ताच्या उपरांत आमी ऑर्केस्ट्रा दवरलो आसा, ओमकार मेलोडीज हाचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो। आनी हांव मागता ते दिसा तुमी हाजीर जावचे म्हणून। तशेंच आमचो 3rd डे जो 17 तारीख आसा आनी ज्या दिसाक आमी आमच्या एडीन आतांच सांगलेलें आसा की आमचो फ्लोट आसतलो। आनी हो फ्लोट ह्या दिसाक आमी जावं आमचे नेवी बँड आसतले, फ्लोट्स आसतले, कॉम्पिटिशन आसतलें, तशेंच म्युजिकल शोय आसतलो आनी तसोच आमचो बिग कंट्री बँड हेंवूय आसतलें, किंग मेमो आसतलो, किंग क्वीन आसतले। असो आमचो प्रोग्राम हो आमी असो मांडलेलो आसा। आनी हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कोर्ताली कुट्टाडे तशें आमचे ऑल गोवा लेवला लोकांक हांगासर येवचे, जावं आमी युथाक भायर काडचे, जावं सिनियर सिटीजन, जावं आमकां पणजे वचो नाका, मारगांव तूं जाणा मारगांव कार्निवाल जाता, वास्कोय जाता, आमचो पणजे जाता, बाकीच्या सिटीनी जाता, पूण आमी विलेजान दवरला, कुट्टाडे गांवान दवरला। हांव मागता आमचे सगळे कुट्टाडचे भाव जावं केलोसी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीचे आमचे सरावंडींग आसा तेणी सगळ्या लोकांनी भायर सरोन ते दिसाक येवचे। आनी आमकां लास्ट टायम तुमी इतलो मोग दिला, इतलो लोक भायर सरोन आमकां उमेद हाडल्या, ताका लागूनच आयज आमी सेकंड हो आमचो कोर्ताली विवाह कार्निवाल घडोवन हाडटा। आनी तुमी हांव सोदता तुमी सगळीं ते दिसाक येतली आनी आमचो जो 3 दिसाचो जे प्रोग्राम आसा ते आमकां लोकांक म्हणजे लोकांक आमकां बरे भाशेन आमी हो लोकांक पोवचो अशें इतलेंच मागता। आनी हांव सगळो लोक भायर सरोन ते दिसाक 3 आमचे जे प्रोग्राम आसा ते दिसाक तुमी वांटो घेतले
आदींच फुडें तुमकां हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आयज घडोवन हाडले 3 दिसाचे कार्निवाल आसा आनी हांव मागता लोकां कडेन सगल्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामान हाजीर जावचे. 16, 15, 16, 17 3 दिसांचे प्रोग्राम आसा. फर्स्ट दियाक खेळ आसा, दुसऱ्या दिसाक जागोर आसा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर आमचो फ्लोट आसा. सो लास्ट टायमूय हेंच्यांनी कार्निवाल केल्लो कोर्तालीम विलेजस सो तेन्ना तांकां बरो फिडबॅक मेवलो. जायतो लोकांनी फर्स्ट टायम म्हणटकूच आमी एक्सपेक्ट करूं ना तितलो लोक हाजीर जालो आनी जायत्या लोकांनी बरो फिडबॅक दिलो. असोच आमचे कंटिन्यू दवरचो अशें म्हणून सांगलें लोकांनी. सो ह्या वर्साकूय हांव तांकां मागता लोकां कडेन सगल्यांनी येवचें आनी ह्या प्रोग्रामान पार्टिसिपेट जावचें. कार्निवाल म्हणल्यार आमचो गोंयचो हें ती. सो ते आमी ते सांबाळून दवरचें, कंटिन्यू दवरचें आनी सगल्या लोकांक अपील करता आमच्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑल ओवर गोवा सगल्यांनी ह्या हितून पार्टिसिपेट जावचें आनी एन्जॉय करचें. आनी जायते बरे बरे प्रोग्राम आसा. सगल्यांक प्लीज रिक्वेस्ट करता सगल्यांक हांगा हाजीर जावचें आनी येवचें. संजय उलयता आनी आमचो 16 तारखेचो कार्निवाल आतां सांगलो 15 तारीख, 16 तारीख आनी 17 तारीख. 15 तारखेच्या कार्निवालाक बरोतलो बरो लोकसंगीत, गोंयचे पारंपारीक जागोर आनी तुमकां सामको इतलो बरो जागोर ह्या जागरा फाटल्यान खूब इतिहास आसा. गोंयांत जागोर जावपी मुरगांव तालुकांत पयलो मुरगांवच्या प्रत्येक दुसऱ्या गांवांनी पावलो. बार्देसान पावलो, तिसवाडीन पावलो, सालसेटान पावलो, मागीर फोंड्यान पावलो. पूण जागोर जल्मान येवपी गोंयांत जागोर कुट्टाळें आनी आमचे अजून आसा कुट्टाळें जागराचो मांड. त्या मांडाक जागोर खेळटालो. आतां कांय वर्सां जालीं जागोर हांवेनूय केला. हांवें करून हांगा कुट्टाळेकारांक आमी दांडेक पासून केल्यात. सो जागोर हो आमचो पारंपारीक जल्मांतलो एक बरा लोकांक उर्बा दिवपी जागराच्या मांडार रात जागोवपी तो जागोर. जागरा फाटल्यान मागीर इत्रुजाकूच जावप. आमी आतां कार्निवाल म्हणटा आमच्या कोंकणीन उतर इत्रुजाक जागोर आनी मांड खेळप. मागीर तातूंत लोकवेदाचो सहकार तो लोकवेदाचे खेळ जावप, जमनी वयले खेळ हे सगळे पारंपारीक बरो विचार आनी बरे तरेन तुमकां पळोवंक मेळटलो सगळ्या लोकांक. आनी तुमी येवचे आनी गेल्या वर्साक आमकां सहकार दिला तसो ह्या वर्साकूय दिवचो आनी तुमी बरे तरेन येवन 16 तारखेचो स्वास घेवचो. देव बरें करूं. लोका हितूंतलो ऑर्केस्ट्रा म्हणटा ऑर्केस्ट्रा पयलो जागोर मागीर ऑर्केस्ट्रा जातलो. हे ऑर्केस्ट्रान मेलोडी ओमकार मेलोडी हो बरो फामाद म्युजिकल शो तुमी तो पळोवचो आनी हें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. माई मोगाची सांज हांव येता कोर्तालीम विलेजस सोशल वेलफेअर स्पोर्ट क्लबाच्या नांवान. आयज हांगासर आमी सगळे आमचे वांगडी जमल्यात कार्निवालाचें प्रिपरेशन करपाक. विवा कार्निवाल कोर्तालीम 2026 हें जावन आसा आमचें 2nd एडिशन. आनी पयल्या एडिशनाक एकदम जबरदस्त रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां कुट्टाळे. चारूय वाटेन सगळे बेसिकली सगळे कम्युनिटी कडच्यान आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी आमचो मेंटर क्लबाचो मेंटर आमचो ऑनरेबल MLA बाबा हातून वास हाकाय आनीक उर्बा जाली. इतलें बरें जालें म्हणून हें 3 दिसांचें फंक्शन. आनी साहित्य सगळे आमचे बरे मागपी प्लस आमी एज अ वांगडी क्लबाचे आमी ताका आग्रह केलो की ह्या वर्साकूय आमी करुया म्हणून. आनी तेणें सगळ्यांची आमची मागणी आयकून तेणें म्हणचो लिया मुखार. सो आयज आमी ह्या प्रोग्रामाची सुरवातेची आमकां प्रेस ब्रिफींग करता तुमकां. आनी हो प्रोग्राम जावन आसा 3 दिसांचो 15, 16 आनी 17. सो 15 तारखेर वयल्यान हांव प्रोग्रामचो डिटेल सांगता. बाकीचे 16 आनी 17 आमचे दुसरे कलीग सांगतले. सो 15 तारखेर म्हळ्यार खेळ
कार्निवाल म्हणल्यार पयले आमचे आदले कार्निवाल खेळ. सो कार्निवाल खेळ आमचे कार्निवालाचें सारकें ओल्ड ट्रेडिशन. सो पयल्या दिसाक आमी कार्निवालाची सुरवात करतले कार्निवालाचे खेळ नाचोवन, आनी आमचो मांड आसतलो थिंगा बांद्याच्या फुरसा कडेन नॅशनल हायवे 66. सो आनी पयल्या दिसाक आमचे 3 जाणां कलाकार आसतले, म्हळ्यार बरयणार आसतले, आनी एकलो 3 पार्ट्यो दाखयतलो. एकल्याच्यो 3 पार्ट्यो, दुसऱ्याच्यो 3 पार्टी आनी तिसऱ्याच्यो 3 पार्टी. आनी ताच्या फाटल्यान आमी आमचे गांवचे प्रोमिनंट आर्टिस्ट जे ह्या खेळान ताणें फाटीं योगदान केलां तांचे आमी सत्कार करतले. सो हो जावन आसा आमचो पयल्या दिसाचो प्रोग्राम. आतां हांव मागता आमचे पयल्या दिसा प्रोग्राम सांगलो न्हू, आतां मागता आमच्या दुसऱ्या वांगड्या